Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. जगभरात 29 जुलै हो वाघ दीस म्हणून मनयतात. वाघांचो सांबाळ आनी संरक्षणाचे नजरेन जागृती खातीर हो दीस. नव्या वाघ सर्वेक्षणा प्रमाण संवसारांतले 70% वाघ भारतांतल्या अभयारण्यांनी आसात. 2018चे देशांतल्या वाघांचे सर्वेक्षणा प्रमाण जगभरातल्या वाघांतले 70% वाघ एका भारतात. भारतात सध्या वाघांचो आंकडो 2967. भारतात 18 राज्यांनी 50 वाघ संरक्षित अभयारण्यां. 1973-74 वर्सा भारतात वाघ संरक्षित अभयारण्यां 9 आशिल्लीं, आतां 50चेर पावलां. वाघांचे सर्वेक्षण वावरांत सरकाराचे मेक इन इंडिया अभियाना खाला गजालींचोय मोठो वांटो. We started Project Tiger in 1973 with 9 reserves, but we have gone up to 50 tiger reserves at present. Very recently, 4 tiger reserves have been added. The coverage has gone up to 72,000 square kilometer under tiger coverage. And when any area, national park, sanctuary, which is upgraded to tiger reserve, it enjoys highest degree of protection under the Wildlife Protection Act. अरुणाचल प्रदेश, आसाम, महाराष्ट्र, उत्तराखंड हे 4 राज्यांनी 4 नवी वाघ संरक्षण अभयारण्यां अधिसूचित केल्यात. जाल्यार आनीक 3 वाघ संरक्षण अभयारण्यां अधिसूचित जावपाचे वाटेर आसात. भारतात संवसारीक टार्गेटाचे 4 वर्सां आदींच वाघांची संख्या दोबरात जाल्या. भारताचे 2018 वाघ सर्वेक्षणाचो आवाठ प्रचंड मोठो. सर्वेक्षणाची नोंद गिनीज बुकांत. 2006 वर्सा 1411 वाघ आशिल्ले. 2010 वर्सा 1706, 2014 वर्सा 2226, जाल्यार 2018चे सर्वेत वाघांचो आंकडो 2967. वाघ बचाव मोहीम सुरू करून 12 वर्सां भितर भारतात वाघांचो आंकडो दोबरात. 2018च्या वाघांच्या सर्वेक्षणा प्रमाण गोंयांत 3 वाघ आसात अशें दाखयलां. 2014 ते 5 आशिल्ले, म्हळ्यार 2018 2 वाघ कमी जाले. मात हे वर्सा जानेरांत गोळावले 70 एक वाघीण आनी तिच्या 3 पेट्यांची हत्या जाल्ली. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट.